इलेक्शनाक जरी रावलो ना तरी निवडणूक ही लोकशाही प्रक्रियेंतली एक म्हत्वाची गोश्ट असल्यामुळे हांव केन्ना चुकयना आनी आज सकाळींच वोटींग करून आयलो. खरें म्हणजे म्हाका एका कॅन्डिडेटान जें हें दिलां, पत्रक दिल्लें आसा, तेचेर टायम ताणें 7 ते सांजचे 6 पर्यंत घातलेलें आसा. हांव 7 गेलो. अरे. आनी मागीर थंय लक्षांत आयलें की तें 8 पासून म्हणून, त्यामुळे परत आयलो. पूण परत 8 वचून पयलेच घाले हांवें, पयले 2-3 जाणांत घातले हांवें. एक उत्सुकता बरी आसा. म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक इतली हें नासलें अशें म्हाका दिसता. एक्सायटमेंट हे फावटी खूब आसा. कदाचित सरकारान, मुख्यमंत्र्यान, खास करून प्रदेशाध्यक्षान, खासदारांनी बीन भरपूर रस घेतलो. ताणें प्रवास, मिटिंग्यो बीन घेतल्यो, रॅलीज, ताका लागून जनतेत मातसो उत्साह आयला. तसो ह्या हातून इलेक्शनात एक्टीव नासलोच, पूण जंय कोण कोण मेळटात थंय सरकारा विरुद्ध नाराजी दिसता आनी उलयतात लोक. पूण तेचोय एडवांटेज सरकाराक मेळटा, कारण सरकारा विरुद्ध नाराजी असल्यामुळे आपूण निवडून येतलो, आपूण निवडून येतलो, आपल्याक संदी आसा अशें समजणारे खूब जाण आसात आनी खूब जाण कॉन्टेस्ट करतात. खंयच 1 टू 1 कॉन्टेस्ट ना हांगा. हांगा त्रिकोणी, चौकोनी अश्यो फायट्स आसात आनी ताका लागून निमणो सरकार पक्षाचोच मनीस हे येवपाची शक्यता जास्त आसा. विरोध हो स्प्लीट जाता हें लक्षांत येता. हांवें सांगलें जें की सरकाराच्या विरोधांत रोश आसा जो सगळी कडेन दिसता, पूण सरकाराक एडवांटेज कितें मेळटा, सरकाराच्या विरोधांत रोश असल्यामुळे खूब जाणांक दिसता आपूण आतां निवडून येवपाक संद आसा म्हणून, आनी कॉन्टेस्ट करतात. 1 टू 1 जाल्यार रोश हे रोश प्रकट जातलो. प्रकट जातलो. एकाच्या विरोधात 3-4 असल्यामुळे एडवांटेज मेळटली सरकाराक अशें म्हाका दिसता. हें म्हाकाय सांगपाक थोडीशी खंत दिसता. बीजेपीची पर्संटेज मताची देंवतली हें जनतेच्या ओव्हरऑल रिएक्शन्स जे मेळटात तातूंत दिसता. म्हळ्यार हांव पलीकडे येवंक ना, पूण ह्या तालुक्यांतले 4 मतदारसंघात सरकारची, म्हणजे जी पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक पर्संटेज मेळली ती मेळपाक खुस्ता. ना, युती ही बहुतेक उमेदवार करतात, पक्ष करतात. जितल्या पद्दतीन युती तांची जाता, खंयच्याय पक्षाची जावं, तशी युती मतदानाची जाता अशी ना. युती जातकीर जो उरता तो आपूण प्रिफर करता की ना हे विचार करतात. एकटो रावलो आनी एकट्यान फाटीं सरलो, फाटीं सरलेल्याचे सगळे ते जो उरलो ताका वतात अशें ना. त्यामुळे युतीचो व्हडलो परिणाम जाता असो हें हांव मानना. फायदो जाता, पूण एनमास एड जातात आनी तितलीं मतां पडटात अशें जायना. कोण फुडें आसा हें मतमोजणीचेर कळटलें, पूण सरकारच्या विरोधांत जर मत आसलें, जनमत आसलें जाल्यार स्वाभावीकपणे जे फ्रेत पक्ष आसतात तांकां दिसता आमी फुडें आसा न्हय, किंवा लक्षांत येता की ते फुडें येतात म्हणून, आनी तांकां बेनी एडवांटेज मेळटा. मग तांच्या लोकप्रियते पेक्षा सरकारची जी एंटी इन्कम सरकारच्या बाबतीत एंटी इन्कम्बन्सी आसता किंवा नाराजगी आसता सरकारची, ती लोकां भितर दिसता आनी तातूंतसून हे बाकीचे पक्ष फुडें सरलेले भशेन जाणीव जाता. सर, जी काँग्रेस पार्टी आसलेली पळय, काँग्रेस पार्टी ही सामकी आतां सकयल सकयल वता आनी बाकीचे अन्य जे पार्टी आसात ते वयर चडटा अशें दिसना सर तुमकां? हय, लोकांक नवीन गोश्टीचो आस्वाद घेवचो, नवीन टेस्ट करची अशें लोकांक आसताच. जुन्याची हे नवलाई सोंपलेली आसता आनी नवीन पार्टी, नवीन विचाराची, नवीन मनशाची नवलाई पळोवची अशें सादारणपणे लोकां भितर ही दृश्टी आसता. तेचो एडवांटेज नवीन पार्टीक, नवीन कॅन्डिडेटांक थोडोसो तरी मेळटा. विकास हो खंयचो पक्षाचो आमदार आसा किंवा खंयच्या पक्षाचो प्रतिनिधी आसा हेच्याय पेक्षा कोण प्रतिनिधी आसा हें म्हत्वाचें आसा. कोण प्रतिनिधी आसा तो कशें, ताची दृश्टी कित्याची आसा, कित्याचेर आसा, ताची प्रायोरिटी कित्याचेर आसा, जमनी कन्वर्शनाचेर आसा की जमनी विक्रीचेर आसा की प्रत्यक्ष जनतेच्या हिताचेर आसा, हाचेर तो विकास आसता. विकास बेठे म्हटलें वता आमचें सरकार आसा त्यामुळे सरकार पक्षाच्या मनशाक दिया, पूण सरकार पक्षाचो मनीस दिवन जर ताच्या तकलेन ते भेज्यांत वचचेच ना किंवा ताच्यो प्रायोरिटीज जर वेगळ्यो आसल्यो जाल्यार मागीर ताच्या लक्षांत वचचेच ना. मागीर सगळीं अशीच हेच भोग येतले, रस्ते खणलेले दिसतले, पॉटहोल्स दिसतले, पाणी इरेग्युलर आसतलें, हे सगळ्यो गोश्टी दिसतल्यो. सरकार आसून सरकार पक्षाचो आमदार किंवा सरकार पक्षाचो प्रतिनिधी ते सहज करून वयतलो अशें नासता. हय, लोकप्रतिनिधी हो सुशिक्षीत आसूंक जाय हें निश्चित. बरें शिक्षण आसूंक जाय तरच ताच्या मनान आसल्यो गोश्टी तो फुडें व्हरूंक शकता. एकाद्रो मनान आसातूय गोश्टी पण प्रत्यक्ष ताच्या पदरांत शिक्षण बरें नासत जाल्यार त्यो गोश्टी फुडें वचनात. त्यामुळे सुशिक्षीतपणा ही आसूंकूच जाय. सुशिक्षीतपणा बरोबर योग्य दृश्टीय आसूंक जाय. आपले आपल्या भागाच्यो प्रायोरिटीज कितें आसात त्यो प्रायोरिटीज समजून त्यो कश्यो आपूण मार्गी लायतलो ह्यो गोश्टी खबर आसलेलोच प्रतिनिधी जाय. ते तालुक्यांत आमदार कोण आसात हें तुमकां खबर आसात, त्या दोगांयचें शिक्षणूय खबर आसात, पूण तेचो अर्थ पेडणे मागासलेलो आसा असो ना. पेडणे तालुको जो आसा केरीच्यान सुरू करचो, तेरेखोलच्यान सुरू करचो आनी इब्रामपूर पर्यंत वचचें. प्रॅक्टिकली प्रत्येक घरांत एक दोन ग्रॅज्युएट किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसात. त्यामुळे हांगा शिक्षणाचो प्रसार मोठ्या प्रमाणार जाल्लो आसा. क्वॉलिफायड तरुण तरुणींचे ताफे हांगा आसात, वाड्या वाड्याचेर आसात, गांवो गांव आसात. त्यामुळे तशाच प्रकारचे तशेच सुशिक्षीत लोकप्रतिनिधी जर आयले जाल्यार थोडोसो न्याय मेळपाक बरो जातलो. ना जाल्यार आमदारांनी मागीर देवळां दाखोवपाक व्हरप, ना जाल्यार वनभोजनां करप, असली असले एक्टिविटीज करून वेळ मारून व्हरचो पडटलो.